मुरगाव नगरपालिका मंडळाचे सोमार जाल्ले बसके साबार विषयांचेर चर्चा जाली. तातूंत घरांची पुनर्निर्याळणी, कोयर उखल शुल्क वाडोवप, कंत्राटी कामगार घेवप, भटक्या गोरवां खातीर गोठो बांदूंक सुवात, निधीचो वापर ह्या विशयांचेर भासाभास जावन निर्णय जाले अशें मुरगांवचे नगराध्यक्ष कृतेश गांवकार हांणी सांगले. सध्या कोयर उखलपाचें शुल्क 40 रुपया आसा, पूण सद्याक शारांतल्या सगळ्या घरांची नियाळणी जावंक ना. देखून ती नियाळणी करून जानेवारी सावन हें शुल्क 60 रुपया करतले. पालिकेक कामगारांचो उणाव भासता, ते खातीर कामगार कंत्राटदार नेमप, शारांत भोंवतल्या भटक्या गोरवां खातीर तान्या हॉटेला लागीं आशिल्ले सुवातेर गोठो उबारप अशे कांय निर्णय घेतले अशें नगराध्यक्ष गांवकार हांणी सांगलें. तशेंच नुस्तें मार्केटा विशीं नुस्तेकारांचें म्हणणें आपणाले नदरेक हाडूंक नाशिल्लें. आतां नुस्त्या मार्केटाचो आराखडो तांकां दाखोवन ताचेर निर्णय घेतले अशें तांणी सांगलें. जेन्ना घराची पळय असेसमेंट जातलें तेन्ना सगळ्यांक टॅक्स बसतलो, तेन्ना आमकां इट वील बी इजी फॉर अस टू कलेक्ट गार्बेज फीस, तेन्ना आमी हावस टॅक्सान घालतले. आतां सगळ्यांक हावस टॅक्स नासल्या कारणान आमी हावस टॅक्सान घालपाक शकना. म्हणटरी आमी 40 रुपीज चार्ज यूज करताले, वर जाली, आतां एक 20 रुपया ताजेर वाडोवपाची गरज. ते जावपाक जाय आमचे. केन्ना पसून लागू करतले? जानेवारी सावन. कितें जालां, आमकां आयज लेबर शॉर्टेज आसा, म्हणटरी जें आमचें गार्बेज कलेक्शन जाता तें आवटसोर्स केलें म्हणटरी कितें जातलें, आमकां कॉन्ट्रेक्टराचें लेबर थंय यूज जातलें, आनी आमचें लेबर आसा तें थंयच्यान विड्रॉ जातलें, आनी आमकां हांगा वडवडांनी तुका क्लिनिनस घालपाक मेळटलें, आनीक तुजे कॉन्ट्रेक्टराचे इंट्रस्ट वाडटलो. सो वी हॅव डिसायडेड टू डू आवटसोर्स गार्बेज कलेक्शन. फाटल्या नगराध्यक्षांच्या काळांत जो निधी पालिकेक आयिल्लो तातल्या बरेचशा पयशांचो वापर जावंक नाशिल्लो. आतां लागींच 19 करोड रुपयांचो निधी मेळटलो, ते खातीर सद्याक 14 करोड रुपयांच्या कामाचें अदमासपत्र तयार केलां अशें नगराध्यक्ष गांवकार हांणी सांगलें. 14 फायनान्सान आमकां 16-17 1.6 crore आयिल्ले, जाल्यार ते युटिलायज जावना. बिकॉज तेन्ना आमकां कावन्सिलरांकय कळ्ळें नासलें, फक्त एक एक्ट चेअरपर्सन आसलो त्याच्याच वडान एक 60 लाख ताणें युटिलायज केले, बाकीचे कावन्सिलरां कोणाक सांगूं ना, ते युटिलायज जाले, ते 60 लाख सुमार उरल्या. आनीक आतां मागीर आमकां 17-18 आयल्या 12 करोड, मागीर पयर पर गार्बेज सडा ताका एक 2 करोड सुमार आयल्या तेजे मेंटेनन्साक, आनी आतां पयर आमच्या युडी मिनिस्टर आमकां आनीक 3.79 crore कितले लागले. लास्ट एज ऑफ 19 crore. सो टुडे आय हॅव प्रिपेर्ड अराउंड 14 crore एस्टिमेट, आनी ते हांव धाडपाचो आसा. वास्कोन ज्यो नगरपालिकेच्यो इमारती आसात तातूंतली दुकानां मूळ भाडेकारान दुसऱ्यांक भाड्याक दिल्यात. सद्याच्या कायद्या प्रमाण ती ह्या नव्या भाडेकारांच्या नांवार करूंक मेळनात, ते खातीर कायद्यांत दुरुस्ती करपाचो प्रस्ताव मांडला. शारांत परवाने नासतना जायते जाण वेपार करतात, तांचेरूय कारवाय जावंक जाय. तेच परी वास्कोच्या आमदारान फुडाकार घेवन नुस्त्या मार्केटाचो प्लॅन नुस्तेकारांक विश्वासांत घेवन तयार केल्लो, पूण कांय अडचणीक लागून तें काम उरिल्लें. आतां केल्लो प्लान परतो मार्केटांतल्या नुस्तेकारांक दाखोवन तें काम फुडें व्हरपाचें नगराध्यक्षांनी थारायलां ही बरी गजाल अशें आदले नगराध्यक्ष दिपक नायक हांणी सांगलें. वास्को फीश मार्केट जो आसा पळय ते आमचे ऑनरेबल कालूस बाब आल्मेदान हांणी फूल इनिशिएटीव घेवन ते सगळे फिशर फोक्स आसा तेंची सहमतीन एक प्लान काडलेलो, आनी तो प्लान कित्याक तरी टेंडर जालो, जी टेंडर जावन सेकेंड टायम टेंडर जालो, थर्ड टायम टेंडर जालो तो जावंक ना. आयज तेणीन आमच्या वास्कोच्या MLA इनिशिएटीव घेवन तो फोर्थ टायम जो टेंडर जालो तो पर्सनली एका ताका कोण तरी सांगून तेणी कोण तरी कॉन्ट्रेक्टरांनी कोट केलेले आसा, आनी आयज कोणाक तुका कॉन्ट्रेक्टराक मेळिल्लो आसा. बरी गजाल आसा तो इनिशिएटीव घेवन तेणी काम केलेलें आसा, आनी आयज आमच्या चॅरपर्सनान तो सगळ्या फिशर फोक्सांक हांगा आपोवन सांगलेले आसा की तो प्लान जो खंयचो आसा फीश मार्केटाचो तो तांकां दाखोवपाक जाय म्हणून. सो तेणी जाल्यार बाय विदीन 10 डेज आपूण त्या मार्केट जो प्लान आसा पळय तो तांकां हाडून दाखयतलो म्हणून सांगला. पूण म्हाका दिसना की आतां चेंजीस करून घातले, पण वास्कोच्या MLA जो प्लान केल्लो विथ द हेल्प ऑफ तेंचेच सजेशन घेवन, जे नुस्तेकारांची आमची भयणी आसा तेंचे सजेशन घेवनूच तांकां जाय पूण तसो प्लान केल्लो आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को.